पळया म्हाज्या गोंयकारांनो, हांव आतां कांदोळी म्हणटा तो बावनवाड्यान वाडी आहा आनी ते रिजनल हॉटेल तें आं पळय. हांगा मरे सदांच मरे रातचे उदक मरे सोडटा हॉटेलकारांक, व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलकारांक, आनी आमकां लोकलांक उदीक मेळना. आतां हें उदीक पळय कितलें वेस्ट जालां तें पळय. राती 3 सोडलेलें उदीक येना तें आजून पासून आतां जाली 11 पळय. 11 रातचे 3 ते 11 पर्यंत सकाळीं मरे हे आतां उदक सोडटा बी हांगा पळय. हे सगळ्याक उदीक जालां पळय, सगळ्याक खंय पावलां रे, सारकी दाण्यार पावलां उदक. पळयात तेमच्या हे अशें सरकार मरे हेचेर लक्ष ना आनी कोणाचें लक्ष ना हांगा हेचेर आं. पळय आतां हें उदक इतलें वेस्ट जाणा मरे, आमकां एक उदक मेळना पिवपाक, घरा कडेन उदक ना आनी ह्या रस्त्यार उदक वेस्ट. आनी उदीक कोणाक व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां म्हणजे पोटां भरूंक जाय न्हू म्हण तांकां उदक रातचें दिसाचें आमकां उदीक सोडिना. पळय आतां राती 3 उदीक सोडलेलें राती तें आजून पासून पळय उदक वता पळय हांगा पळय. हें तुमच्यान पळयत आं अशी नशाडी पळय उदकाची आं. पळय आतां तुमच्यान सारकें दाण्यार पावलें, दाण्यार सारकें उदक. हॅलो म्हाज्या गोंयकारांनो, हांव आतां कांदोळे आहा वाडी म्हणटा थंयसर, आनी हो रोड काजापळंका रोड, कृष्णा रोड. आतां ते सायडीक मरे सगळ्यो गाडयो पळय पार्किंग केला न्हू. बोर्ड मारला आसतना बी पार्किंग करता ते. बोर्ड मारलो आसतना पार्किंग करता म्हणजे पळय हितून हेजो कोण हेका कोण पळयना कितें. आतां हें काम कोणाचें. आतां आमचो वॉर्ड मेंबर आसता न्हू, वॉर्ड मेंबरान हांगा एक नजर मारूंक जाय बाबा कितें जालां तें. रस्त्यार कोण गाडी लायता, कोण कितें लायता हेची नजर आसूंक जाय न्हू. हांगा कांयच पळयना मरे. हांगा पळय हे आतां आमचे बायचे घर आहा हांगा तेच्या कुशीकूय गाडयो लायता. आनी व्हडले ते नुनीसाचे बशी येता न्हू बार्देसकाराच्यो, तेका मरे वचपाक वाट मेळना, तो मागीर हांगा शिरकोन उरता. हेचेर मातशें सरपंचाक हांव सांगूंक सोदता, हेचेर मातशी नजर मारा आनी हे कितें तें करा तुमी. नाजाल्यार जावचें ना. सदांच कितें आमी आयकताले आनी कितें पळयताले हांगा तांकां इताले आमी तें शाणपणां सांगता आमकां. आं मातशें हेचेर नजर मारा इतलेंच, आनी कांय ना. फुडें दाखयता व्हिडियो हांव. आतां हें हॉटेल म्हणटा न्हू रिवा गोल्ड न्हू, जायते फावटी हेची हांवें कंप्लेन केल्या हे सरपंचाक. हेका पार्किंग ना कांय ना, हो लोकांच्या जाग्यार हांगा गाडयो लायता. आतां तुमकां हांव दाखयता आं. आतां हो आतां बोर्ड मारलेलो आहा न्हू, पळय नो पार्किंग म्हणून, नो पार्किंग म्हणून बोर्ड मारला. हांकां हे बुरूच कशे मनीस शिकलेले, शिकूंक नासलेले मनीस हे. पळय हांगा आतां गाडयो लायल्या, हे पळय गाडयो लायल्या. ही आतां महाराष्ट्राची गाडी, ती खंयची ही आनी गोंयची गाडी. ही पळय बोर्ड मारला, हांगा गाडयो लायल्या, लोकांक त्रास करता हे हॉटेलकारांनी. पार्किंग ना जाल्यार हॉटेलां कित्याक स्टार्ट करता. हॉटेलां बंद करपाची न्हू. आं सरपंचान पळोवपाचें न्हू काय हे. आनी धाड मरे व्हर मेंबराक धाड आनी पळय मरे कितें करता तें हांगा. हे कितें 2 गाडयो सुटाना जाणा मरे, 2 गाडी एक बस सुटाना. ते पळय बोर्ड आनी ह्यो गाडयो पळया पळया सारकें पळया. घालता व्हिडियो. आतां कितें करूंक ना पंचायतीन जाणाय मरे, सरपंचान रे ट्राफीक सेल्फ ना, ट्राफीक सेल्फ पुलीस ते धांक येता न्हू. ते धांक म्हणून हेंची मरे मातशी ड्युटी मरे 8 कर. सकाळी फुडें कितें पळयतले तुमी कांय पळोवंक ना. तुमी सकाळी सुशेगाद येता तुमी न्हू. ते 8 सुमार मरे आख्या रस्त्यार मरे गाडयो आसता, ह्या सायडीक आनी ते सायडीक. आनी मागीर जेन्ना मरे हे हॉटेलवाले कितें म्हणटा जाणाय, ते ट्राफीक सेल्फ येता काय धांक येता काय ना तेन्ना म्हणटा तुमी 10 पयलीं म्हणटा तुमी 8 9 गाडयो काडा म्हणटा तेच्यो. मागीर तेन्ना कांय मेळना सापडना न्हू. ते तुमी आतां 8 ड्युटी स्टार्ट करा. कळ्ळें. कोणाक आतां लोकांक मारपाची कितें आसता न्हू, तुमी 8 स्टार्ट करा. हें म्हाजी म्हणणी आहा. कित्याक मागीर धांक येवन मरे कांय फायदो ना. ते धांक सकाळ 8:30 9 ते गाडयो काडटा. हॉटेलवाले सांगता कित्याक काय तुमी रस्त्यार गाडयो दवरल्या त्यो काडा आनी घेवन चला म्हणून. तेन्ना हे ट्राफीक सेल्फ कितें जोडटले म्हाका सांग पळया. आं आनी पंचायती कितें तरी हे मेळोंक जाय न्हू बाबा, कितें तरी इनकम मेळोंक जाय न्हू. आं जाल्यार हें काम करा तुमी. कळ्ळें. आनी दुसरें आनी एक सांगूंक सोदता हांव. ते हे करून जाणा मरे हे करून आहा तें रिजनलाचेर ते
एकरोन थंय मरे आख्खे त्या रोडाक गाडी लायता थंय घुडयो तो एड करता आनी तुका दाखयता हांव ती गाडी खंय लायता ती आनी धाडटा हांव आनी तुमी पळया गो मागीर कितें म्हणटा मरे सगळें म्हणटा म्हाका पडला म्हणटा म्हाका पडोंक ना रस्त्यार गरजे शिवाय तुमी गाडयो ब्लॉक करूंक दवरूंक नाका गरजे कळ्ळें हें तुमकां सांगता आतां पळया म्हाज्या बाबा हांव कांदोळे आहा मरे दादा बुलांगाच्या रोडाचेर वाडी म्हणटा ती हे पळय आतां सकाळीं सांगिन आसलो हांव 8 जाली म्हणजे हांगा ट्राफीक जाम जाता म्हणून पळय आतां हो कोवा गेलो पळय हे हांगा रूल ना रे हे रेंट बायक रेंट काराक हांगा रूलूच ना काय वयता ते पळय आतां ही गर्दी पळय पळयलें मरे हेकाच लागून म्हणटालो हांव कितें जाणा मरे ही हॉटेलां जाल्या न्हू ही आमकां कोणाची फायद्याची न्हू आतां हांव हांगा येवन मरे णवांक व्हरलोलो रिक्षा घेवन एक भाडें लागतलें म्हणून लागना लागले बी जाल्यार मरे पयशे म्हणून दिता म्हणटा हॉटेलाक दिले 10,000 ती आनी आमकां 100 रुपया म्हणटा घालूंक असलो ट्युरिस्ट येयला गोंयान हाडला हो म्हाका सांग ही आतां इसवणाच्या पयलींच गर्दी मरे ही आतां डेली आतां बी न्हू ही म्हणून आमकां सालिगांवच्यान वयचें पडटा म्हापसा वचोंक ना जाल्यार पळय आतां ही हांगा आतां ही कांदोळेसून मरे कालांगूट मरे पावता 1 वर लागता सारकें हेचेर कोणाचोच कंट्रोल ना कोणाचें कांय ना मागीर कितें म्हणटा हो पिसो म्हणटा व्हिडियो काडीत आसता म्हणटा पूण हे आमच्यान सोंसूं ना रे पळोवन हे आमची गर्दी पळोवन केन्ना आमी व्हडली गर्दी पळोवंकूच ना केन्ना